publicly spoken to Honorable Goa Governor and demanded his immediate intervention following the collapse of administration in Goa and the failure of Government of Goa to act against Subhash Velinkar, whose derogatory comments on Saint Francis Xavier have hurt the sentiments of Goenkas. The government seems to have gone missing and has failed to reassure Goenkas who have come on the streets to express their anger. In the bargain, the image of Goa as a land of peace, religious coexistence and communal harmony is taking a beating. The government wants to divert attention from burning issues and is silently consenting to this denigration of the state's image to satisfy short-term political interests and in the long run finishing Goenkar poll. Go forward, Chief Vijay Sardesai. म्हणल्यार गोंयचो गव्हर्नर बाब श्रीधरन पिल्लेक जो आज गोंयांत ना ताका टेलिफोनिकली उलोवन हांवें आतां कन्वे केल्लें आहा की गोंयांत देर इज अ कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. गोंयांत सरकार आसा की ना हें गोंयकारांक प्रश्न पडला. सरकार लोकांक रस्त्यार हाडटा आनी लोकांक रिएश्योर करूंक शकना की सुभाष वेलिंगकारान जें कितें उलयलां, जे कितें डिरोगेटरी कॉमेंट्स गोंयचे सायबाचेर केल्या, जे सगळे गोंयकारांक वायट दिसलां. गोंयकार म्हळ्यार फक्त क्रिस्तांव कम्युनिटीकूच न्ही, हिंदू मुसलमान कम्युनिटीकूय जें वायट दिसलां. हे कॉमेंट्स तांकां वायट दिसल्या, पूण सरकाराक वायट दिसल्या काय ना, वो सरकार ताचेर कितें करता हें लोकांक डावट पडिल्लो आहा आनी लोक रस्त्यार आयिल्ले आहा आनी लोकांक सरकार रिएश्योर करूंक शकना. एक मंत्री ह्या लोकां फुडें येना तांकां सांगपाक आनी लोकांक रस्त्यार हाडटा आनी आमचे गोंयचे कम्युनल हार्मनी जी आसा इतल्या वर्सांची, जे पीसफूल को एक्झिस्टन्स, शांती आनी कम्युनल हार्मनी जो आमचो बेडरॉक आमच्या गोंयकारपणाचो, हें डिस्टर्ब करपाक सरकार सोदता. कित्याक सरकार डायवर्ट करूंक सोदता इश्यूज, जे इश्यूज रियल इस्टेट रिलेटेड आहा, जे इश्यूज सरकारान फ्रॉड केल्ले आहा, जे गोंय व्हरून घाटार विकपाचे प्रयत्न केल्ले आहा, ते एक्सपोज जाल्ले आहा आनी ते एक्सपोज जाता म्हणून लोकांक ते आतां हिंदू क्रिस्तांव, हिंदू मुसलमान हे सगळे हाडून लोकांक डिस्टर्ब करूंक सोदतात. आज अनफॉर्च्युनेटली लोकांक सरकाराचेर फेथ ना, लोक रस्त्यार आयिल्ले आहा. डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तांकां वचून रिएश्योर करूंक शकना. मंत्री नाच जाल्यात, सरकार आसा की ना ह्या लोकांचे प्रश्न पडिल्लो आहा. अशे परिस्थितीन गोंयची इमेज लॉंग टर्म काबार जावंक शकता आनी गोंयांत लोक जे गोंयाक वळखताले की एक शांतीचो प्रदेश, ज्या प्रदेशांत हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव आनी सगळे धर्माचे लोक बरे एक भावपणान जगतात, ही इमेजूच काबार जावंक शकता आनी ब्रँड गोवा म्हणटा तो शासनाक काबार जावंक शकता. हाजे खातीर हांव एक कळकळीची विनंती करता सगळे गोंयकारांक, गोंयचो साहेब आमचो सगळ्यांचो, पूण गोंय आमी राखूंक जाय. आनी आमी रस्त्यार आयले जाल्यार सरकाराक हेंच जाय, आमी सुशेगाद घेवया, आमी सरकाराचेर प्रेशर, सगळे तरेतलो प्रेशर हाडया आनी सरकाराक एक्सपोज करया. पूण आमी रस्त्यार येवन हें जातलें आनी हें आमकां फळ मेळटलें हो प्रश्न सगळ्यांचे तकलेन आहा. सरकाराचे सपोर्टा शिवाय इतले फुडें इतलें कितें जावंक शकता काय कितें हें सगळ्या गोंयकारांक दिसता आनी म्हाकाय दिसता. पूण हे टायमार आमी रस्त्यार येवन लोकांक डिस्टर्ब करून गोंयांत जर आमी आमचें पीसफूल को एक्झिस्टन्स आनी शांतीचे प्रदेश म्हणून जी इमेज जी आहा ही जर आमी काबार केली जाल्यार आमकां सरकाराक जाय तेंच आमी करता आसतले आनी हें केल्यार सरकार जिखतलो. कित्याक सरकार मेन इश्यूज डायवर्ट करूंक सोदता. गोंयचो साहेब म्हणटा तो सान फ्रांसीस झेवियर सगळ्यांचे काळजान आहा, सगळे गोंयकार गोंयच्या साहेबाक मानतात आनी हो मुख्यमंत्र्याचो साहेब जो आहा ताणें म्हणिल्लें आहा भाशणांत की हो गोंयचो साहेब म्हणून. म्हणटकर एक सिद्ध जाता की गोंयांत गोंयचे साहेबाक पोजिशन कोणें कितें उलयलें म्हूण तें हालूंक शकना. गोंयचो साहेब आमचे काळजान आहा आनी गोंयचे साहेब सगळे गोंयकारांचे काळजान आसतलो. पूण आमी रस्त्यार आयले, आमी ट्रॅफीक बंद केलें म्हणून हो सरकार आमकां न्याय दितलो अशें न्ही. सरकाराचेर जें कितें करूंक जाय तें टायमार आमी करुया. पूण आज गोंय एक शांतीचे प्रदेश म्हणून आमी नांव राखया आनी ताजे खातीर आमी रस्त्यार हे नासतना आमी डिस्पर्स जावन आमी सरकाराचेर दबाव हाडया. आमी आसात ऑपोजिशनान जे दबाव हाडटले. हांव इतल्या लोकां मदीं इतल्याच खातीर गेलो ना कित्याक हांवें लोकांक विनंती केल्ली आसा हाजे पयलीं की सरकाराचो हेतू होच आसा
की आज हांगाचे लोक भायर सरले, फाल्यां थंयचे लोक भायर सरले. आनी मेन इश्यूज जे आसात, जे जुवारीन येदें व्हडलें करप्शन जाता, हे इश्यूज डायवर्ट जावचे. हें जर आमी रस्त्यार आयले आनी ते इश्यूज डायवर्ट करून दिले जाल्यार सरकार जिखलो. आमी सरकाराक जिखून दिवचें न्ही. आमी घरा या, आमी रावया प्रेशर लॉबी म्हणून, आनी आमचे मनान आनी काळजान गोंयचो साहेब सदांच आसतलो. आनी हो गोंयचे साहेबाच्या आदारान आमी गोंयकारपण राखून दवरुया. आनी गोंयकारपण म्हणटा तें सेक्युलरिजम, पिसफूल को एक्झिस्टन्स, कम्युनल हार्मनी, हें सगळें म्हणल्यारूच गोंयकारपण. एक कोंकणी मनशाचें मनीसपण म्हणल्यार गोंयकारपण. हें राखून दवरपा खातीर आमी सगळे गोंयकार एक जावया. देव बरें करूं.